श्रावण सोपलं म्हणटकीर भाद्रपद येता आणि भाद्रपदाची चवथ ही गणेश चतुर्थी. हे गणेश चतुर्थीक अशें आसा की सगळे फॅमिलीचे मनीस, फॅमिलीचे लोक जे भायर भायर रावतात ते सगळे फॅमिली घरा कडेन येतात आणि चवथ मनयतात. चवथीचो उत्सव हो आनंदाचो उत्सव जावन आसा आणि ह्या उत्सवा निमित्तान ज्या मनशाची मदीं कला आसा ती कला दाखोवपाक फुडें सरतात. अशेंच समेश नायक हाणें आपल्या घरा कडेन एक मकर केल्लें आसा आणि हे मकर म्हटल्यार अष्टविनायक. आज ह्या गणपतीक 53 वर्सां जाल्या. 53व्या वर्साचो हो वर्धापन दिन आमी करता, गणेशोत्सव साजरो करता. ताका मोठ्या दबाज्यान आमी बरो व्हडलो माटोव घातला. डेकोरेशन केला पळय सगळे पोपी पासून केला ते फुडला आरकाडो. तसेच देवाचे जे आसन आसा त्या फाटसून सगळे बांबूचे केला. त्याचे बसपाचे सगळे अर्धे आसन पोपई पासून केला. फुडला आरकाडो आमचो पोपईचा जाला फुल.
नमः गुरुर्भ्यो नमः. अनंत श्रीकांत गोलतकर आमी गोलतकर फॅमिलींचे आनी आमी अशेंच एक हें करता डेकोरेशन बी करता आमी एक आमचे शुभम शाहीश हरीश आनी हांव सगळे एक जाण आमी करता करता केन्ना चवथ येता तशें आमी वाट पळयता केन्ना गणपती येतलो घरान येतलो सगळे मेळून आमी केन्ना काम करतले अशें आज आमगेर गणपती 1.5 दिसाचो आज आमी पावता तेन्ना आमी आयज सगळें जेवण केलें पातोळ्यो पायस रोस गाठी सगळें तयार केलें आनी आयज आमचो गणपती घरा वयता आनी बरें करता आनी हे आमचे आसा मामा मामी काका काकी आनी ह्यो भयणी बिणी आसा भावाचे बायलो बिलो आसा न्हू हे सगळे आमच्या गणपतीचे बरें जेवणाचे हेचे थंयचे करून नेवरे बिवरे सगळे तेती कामां करता आमी प्रत्येक जाण आपले वांटून घेता आनी वर्सान वर्स आमी देवाचो उत्सव बरो करूंक पळयता आनी जाता आमचे कडेन आनी बरें करता आमी. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.